आमकां 8 जण काँग्रेसचे आमदार घेतले ताका आमी प्रॉमिस केला गंपक पडटलो आनी तुमकां सांगनासतना हांव देवलो आनी मागीर तुमकां मेवलो जेन्ना जेन्ना पार्टीन कितें सांगलां ते भशेन आमी हार गेला आनी म्हणजे आमच्या मतदारसंघात गणपत बाबू जुनो कार्यकर्तो आनी आशिष बाबूय आसा आनी जेन्ना जेन्ना आमी भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिसांत वयता तेन्ना कुचडे वयले नांव वयर आसता कित्याक आमी सगळे कार्यकर्ते काम करता म्हणजे बूथ जाता बाकी सगळे गोश्टीचे कार्यकर्तेचेर काम करता तांकां आमकां शाबासकी दिता इवन विश्वास बाबान सांगला जेन्ना 2012 पयली मिटींग करपाक केली कुचड्यार पयली केली अकस्मात 4-5 दीस पयलीं म्हाका सांगलें आनी आमी वेगवेगळ्या व्हडली मिटींग केली अशें बाकीचे खुबशे जाल्यो पूण आज हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की निलेश कमलाक तुमच्या सगळ्यांची गरज जाय पडटली कुचड्यार हांवें 2012तल्यान 2000तल्यान खुबशे प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रयत्न कुचड्यार केलो हांव मंत्री जेन्ना म्हाका संदी दिली पार्टीन मिनिस्टर मनोहरभाई केरकर दिली मागीर प्रमोदान दिली प्रमोदान दिली तेन्ना जे म्हजे इतर मिनिस्टर असले आनी कामां केली अंडरग्राउंड केबीन केले आतां पायपलायनी चेंज केल्या पूण 4-5 प्रोजेक्ट जे आसा खूब पयस केले आनी फाटीं 1 वर्स जालें आतां आमी हॉस्पिटल चालू केलें कार्यकर्त्याक कित्याक करपाक जाय फक्त म्हाका रिपोर्ट दाखयले ऑपरेशन पण पोट दाखयता ऑपरेट दाखयता म्हाज्या काय ना चालू केल्ले कोणे वस्तू फुडले बरे इमानदारी जावच्यो बरे गोश्टी कुचड्या खातीर जावच्यो ह्यो चालू केले तुमच्या संकल्पनेन म्हजे कडल्यान चालू केल्ल्यो 2012तल्यान आनी अशे आमचे प्रोजेक्ट आतां बंद पडलेले आसा जावं ते बस स्टँड बंद पडलेलो आसा स्विमींग पूल प्रोजेक्ट आतां येतो प्रोजेक्ट तो आतां 4 वर्सां जालीं तेजे फुडाकार वचना अशे खूब प्रोजेक्ट हँडलूम सेंटर जगताबाई खबर आसा तो बंद पडलेलो आसा अशे खुबशे प्रोजेक्ट ITI एडिशनल प्रोजेक्ट म्युनिसिपलिटी मार्फत आमी 2 बिल्डींग उबी केल्या थंय बंद पडलेले आसा अशे खूब प्रोजेक्ट बंद पडलेले म्हाका लागून न्ही चालू केल्ले कोणे हांवें तुमी सगळ्यांनी चालू केल्ले आज फाटीं हॉस्पिटल जेन्ना चालू केल्ले तेन्ना म्हाका CMान 1 वर्स जालें पळय हॉस्पिटलाक आनी आमी हॉस्पिटल बरें हे वाटणे आमचेच लोकां खातीर न्ही आमी स्वार्थी न्ही आमी कुचड्याक पडले लोक स्वार्थी न्ही आमी लोकां खातीर सगळ्या खातीर चिंतता आनी आमचें हॉस्पिटल ते भशेन आमी केल्लें आसा आतां 6 डायलिसीस बेड फक्त कुचड्या वयले लोक येना सगळे आवते पडले येता आतां फाल्यां परवा आनी 2 गाडी वाडयता 8 करता सो म्हजें सांगपाचें कितें आसा जेन्ना हॉस्पिटल जेन्ना इनॉग्रेट केल्लें आमी एक स्वप्न दवरलें गायनेकॉलॉजी वॉर्ड हो केल्लो आसा 25 बेडाचो थंय मेल बेड आसा 80 फिमेल बेड आसा सर्जरी OT केली सगळ्यो गोश्टी कित्याक केल्यो आनी कित्याक हांवें फोर्स करून ते व्हडलें हॉस्पिटल बांदलें की आमकां ह्या लोकांक सुविधा मेळपाक जाय हे परस पयलीं लिवपाची गरज आसता रडपाची गरज ना अशें स्टेजीर सांगून 1 वर्स जालें म्हाका जे जाय आसलें हे हॉस्पिटला खातीर आमी फुडें वचोंक ना हांव कार्यकर्त्यांक मागता सगळे कडेन हांव दोतोर प्रमोद सावंताक विश्वजीत बाबा आनी बाकीचे मंत्रिमंडळ आसा पळय तांकां सगळे बस स्टँडाक मोविनाक लागता आर्ट एंड कल्चर लायब्ररी आर्ट एंड कल्चर लायब्ररी आमचे गोविंद बाबाक लागता अशें करून हे सगळे प्रोजेक्ट जे आमी चालू केले हे फुडें वचपाक जाय जाल्यार तुमचो साथ जाय पडलो हांवें केन्ना मागूं ना अशें भव्य केन्ना मागूं ना हांव फुडें व्हरोन व्हरतलें पूण आतां 2 वर्सां 2 वर्सां उरल्या फाल्यां अशें मोठा लागोवपाक नाका की निलेश कमला लागून उरलें म्हाका लागून कितें वचपाक चालू केल्लें हांवें आनी लोकां खातीर अर्पण करपाक म्हजे खातीर न्ही हे गोश्टी आमी करता तेन्ना उलोवप मारतली हांव उलोवप मारतलो हांव पयलीं CMाक सांगतलो की अशें प्रेस बी म्हाका फाल्यां पेपराचेर बातमी हाडटले हे हाडूं म्हाका कांय कळना ना पूण हांव उलोवप मारतलो म्हजे खातीर न्ही आमचे खातीर जे प्रोजेक्ट कुचड्या वयले जे प्रोजेक्ट उरलेले म्हाका दिसता हांव ऑनरेबल CMा कडेन डॉ प्रमोद सावंता कडेन खूब फाटी म्हणजे हे प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक दोतोरान म्हाका डेटी दिल्यो मागीर कॅन्सील जाल्यो डेटी दिल्यो कॅन्सील जाल्यो आजुनूय फुडें डेट म्हाका दिता म्हटल्या पूण ही डेट दिली म्हूण जावचें ना डेट दिली जावचें ना म्हाका सगळे कार्यकर्ते आनी सगळे आमचे कुचड्या वयले लोकांक जे दीस हांव आपयता दोतोराक आमकां हे प्रोजेक्ट जाय फक्त काबरालाकूच जाय अशें जावपाक जायना हे हॉस्पिटल जे बाकीचे सुविधा प्रोवायड करपाक जाय स्विमींग पुलाचो प्रोजेक्ट भुरग्यां खातीर आमी करपाक केल्लो हो हँडलूम सेंटर महिला खातीर ताका ट्रेनिंग केल्लो आसा बस स्टँड जो आसा आमच्या मतदारसंघात म्हाका दिसता हे सावथ गोवा मडगांव फाटल्यान 2रो नंबर लागता आमचो आनी लास्ट 8 वर्सांनी आमी बस स्टँड आमी पळयता तशेंच बाकीचे प्रोजेक्ट जे आसा हे मतदारसंघात फुडें व्हरपाचो तुमच्या सगळ्यांचो साथ जाय पडटलो हांवें प्रयत्न केला खूब तुमचो प्रयत्न आसपाक जाय कित्याक निलेश काकाक फाल्यां ब्लेम करतलो आमदार जालो आनी कांयच करूं ना हे प्रोजेक्ट अशेंच पाड पडल्या अशें ऑपोजिशनाक नांव उलोवपाक दिवपाक कार्यकर्ते आनी तुमी सगळे आमचे संपर्क आनी सगळे भारतीय पार्टी सपोर्टर तशेंच आमचे कावन्सिलर धरून सेक्रेटरी धरून आमचे पंच सदस्य धरून सगळ्यांनी हांव आपयतलो डॉ प्रमोदाक आनी ताका मनांतल्यान कितें सांगता अशें कितें सो हेजे फुडें 2 वर्सां भितर हे प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक कांयच प्रॉब्लम ना पूण तेणें मन लावन दवरलें आनी करपाक गेले जाल्यार फुडें प्रोजेक्ट कंप्लीट हे मतदारसंघात जातले
हांव विचारतो तुम्ही सगळ्या आमचे म्हणटा सारखे आसा कळ्ळें ना असा नाही म्हणजे हॉस्पिटल आम्ही केला बरे हॉस्पिटल केला तितून दोतोर आसपाक जाय सर्जन आसपाक जाय गायनेकोलॉजिस्ट आसपाक जाय थंय वयल्यान पयलीं आशिल्लो सर्जन तो लॅब जाला पोस्ट तो रिवायव करपाचें काम कोणाचें एडमिनिस्ट्रेशनाचें काम म्हजें न्ही हांवें तो नोट बरयता चालू उरता सर्जन आशिल्लो तो लॅब जाला पोस्ट रिवायव करपाचें काम कोणाचें सरकाराचें काम आणि हे सगळे गोष्टी जर आम्ही सगळ्यांनी म्हणून करपाक जाय जाल्यार म्हाका तुमकां रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की येता थोड्या दिसांनी हांव जाणा की फाल्यां बाबा समीर बाबा सगळे हाडटले म्हणजे इतलेच मागणी आसा की हे प्रोजेक्ट कामगारान केल्ले अशें न्ही आमचे खातीर कुचड्यार केल्ले प्रोजेक्ट आमचे भुरग्यां खातीर कुचड्यार केल्ले प्रोजेक्ट आमचे कुचड्यार बरे जावपाचे प्रोजेक्ट हे सगळ्यांनी साथ दिवपाक पडटा मनोज बाबूय आतां मंडल अध्यक्ष आसा हे एक विश्वास सांगतालो आतां मनोज बाबाकूय आतां सांगपाक पडटलें की हे कार्यक्रम जे आसा हे कुचड्या खातीर फुडल्या 2 वर्सां भितर लोकांक अर्पण करपाक जे 8-9-10 वर्सां रवींद्र आतां 10 वर्सांनी चालू बस स्टँड 2014 एक फेज चालू केली दुसरी फेज चालू जावना स्विमिंग पूल 2018-17 चालू केलो 19 बंद पडलो आता 2026-25 चालू सो ह्यो गोष्टी कुचड्या खातीर ज्यो हांवें काल सांगतलो कार्यक्रम सांगला म्हज्या मनात काम करपाची इच्छा आसा आनी हांव परतून एकदां सांगता आज मनोज कुमाराक जी संधी दिल्ली आसा पाटीन दिल्ली आसा